काल जेन्ना हांवें डिजिटल मिडियाचेर न्यूज पळयली की साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे मॉर्ग ऑलमोस्ट फूल जाला, कित्याक की कितल्योश्यो अनक्लेम्ड बॉडीज ज्यो म्युनिसिपालिटी नॉर्मली डिस्पोज करतात ते तांच्यांनी डिस्पोज करूं नाशिल्ले बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ फंड्स म्हणटाले ते. तेन्ना हांवें मडगांवच्या आवाजाच्या वतीन काल म्युनिसिपालिटीन वचून तांकां एक हेल्प ऑफर केली आनी तांकां सांगलें की 10 बॉडीजाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी घेतात म्हणून. आनी हांव 36,000 रुपीज घेवन गेलो तांचे म्हऱ्यांत की हो पेमेंट घेवचो आनी तांच्यांनी ते डिस्पोज करचे म्हणून. पूण तांच्यांनी आमचें जें लेटर आसा तें इनवर्ट करून घेतलें पूण पेमेंट घेवना. आनी जेन्ना आमी बोवाळ केलो तेन्ना तांच्यांनी स्टेटमेंट काडलो की आज मडगांवची म्युनिसिपालिटी 10 बॉडीज डिस्पोज करतली हॉस्पिसिओंतल्यान आनी फाल्यां 8 बॉडीज डिस्पोज करतली म्हणून. आतां हो जेन्ना तांच्यांनी स्टेटमेंट काडलो तेन्ना म्हाका तांचेर 1 रुपयाचो विश्वास ना. म्हणून आज सकाळच्यान हांव साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे जे मेडिकल सुप्रिटेंडंट आसा तांचे कडल्यान कंटिन्युअस फॉलोअप घेत आसा. हांवें तांकां सकाळीं मेळपाचें केल्लें पूण ते पणजे आशिल्ले म्हणून हांव मेळपाक शकलो ना. आतां सवायतीनाक हांव तांकां मेळपाक आयिल्लो आनी तांच्यांनी म्हाका सांगलें हांगा पावून ते स्टेटस अपडेट दितले म्हणून. त्या प्रमाणे आतां हांव तांकां मेळपाक येवन तांच्यांनी म्हाका सांगलें की म्युनिसिपालिटीन आतां 10 बॉडीज ते लिफ्ट करतात म्हणून, म्हळ्यार डिस्पोज करपाक ते शिफ्टिंग चालू आसा म्हणून. आतां हांव तांच्या कॅबिनांतल्यान हांगा मॉर्गा कडेन आयला आनी खऱ्यांनीच हांगा शिफ्टिंग सद्या चालू आसा. त्यो बॉडीज गाडयेन घालतात ते डिस्पोज करपाक व्हरपा खातीर. हांव खऱ्यांनीच हे जे म्युनिसिपालिटीचे ड्रायव्हर आसा, जे लेबर आसा तांकां खऱ्यांनीच एप्रिशिएट करता. तशेंच मठग्रामस्थ हिंदू सभेचे जे स्मशान भुमी आमची आसा थंय जे काम करतात तांकां एप्रिशिएट करतात की ते इतले बरें काम करतात. आतां अनक्लेम्ड बॉडीज जेन्ना आसता त्यो अनक्लेम्ड बॉडीज म्हणटा त्यो खूब तेंप उरिल्ल्यो बॉडीज आसता, डिकम्पोज बॉडीज आसता. त्यो बॉडीज मॅनेज म्हळ्यार तांकां मॅनेज करपाक, ते डिस्पोज करपाक तांकां भरपूर त्रास आसता. तरी आसतना ते कांयच म्हणनासतना हे एक बरें काम करता. म्हणून हांव तांकां जरी जर म्युनिसिपालिटीचो जर एडमिनिस्ट्रेशन कावन्सील जर इनसेन्सिटीव आसा, जो म्युनिसिपालिटी चलयता तो देवाचो मनीस, ताचे कदाचित काल फोन आयला म्हणून ताणें म्युनिसिपालिटीन आमची हेल्प घेवना, तो जर लोकां कडेन इनसेन्सिटीव आसा, तरी हे म्युनिसिपालिटीचे जे लेबर आसा, ड्रायव्हर आसा, जे काम करपी आसा ते खऱ्यांनीच बरें काम करता. हांव तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.